वास्कोच्या म्युन्सिपाल्टीनी एक स्पेशल मिटींग म्हणून लेटर काढले. चेअरपर्सन पळय आसा तेणें आपल्या हेजेर 18 तारखेक मिटींग काढली स्पेशल. आनी विशय कितें तर म्हटल्यार कोळसो हो कोळसो आमी बंद करचो अशें म्हणून येयले. कॉन्सुलर येयले, वॉशिंग मशिनान पडलेलो आमदारूय येयलो. कित्याक खरें म्हणून जाल्यार ते तेकाच लागून घेतले. तेज्या पयलीं थोडेच दीस पयलीं हांवें व्हिडियो केल्लो, तुमी रॅली कितें काडटा रे, मिटींग करा आनी त्या एमपीटीक तुमच्या ऑफिसान आफया, हें कितें चल्ला का चल्ला म्हणून तेका नोटीस धाडून तेका आफया, ते वास येता तो बंद करा, कोळसो कमी करा, हें सगळें सांगलेलें न्हू. खरें म्हणून जालें न्ही, कोळसो इतलो टन येता हिशोब ना. तो कोळशार कोळसो पळत रावता आनी मदीं मदीं तें उदक शिकता पळय सकयल जी पावडर आसा न्ही ती कुसल्या आनी तेकाच लागून न्ही फाटल्या दिसांनी तो वास येतालो. त्या स्पेशल मिटिंगाक लागून 18 तारखेक वास्को म्युन्सिपाल्टीच्या चेअरपर्सनान बोरकरान मिटींग घेतली. आनी मिटिंगेक कितें पळयता, मिटिंगेक कितें आसा न्ही, चेअर पळय बसता न्ही, म्हणजे चेअरपर्सन, चीफ ऑफिसर आनी हांगा वायस चेअरपर्सन. इंजिनियर आसा न्ही तो तेणें फाटल्यान बसूंक जाय आनी अशे भोंवतणीक न्ही बाकीचे कॉन्सुलर आसा न्ही ते बसूंक जाय. आनी समज पुलीस डिपार्टमेंटाचे कोण येता त्या कॉन्सुलराच्या फाटल्यान बसपाक जाता तांकां, जावं रिपोर्टर कोण आसा तांकां वेगळे बसयल्ले आसता. दुसरी गजाल एक आसा, एमएलए येता जाल्यार कॉन्सुलराच्या लायनीक तेणें बसपाची अशी पद्दत आसा. आज पर्यंत जी पद्दत आसा ती आसा. पूण आमचो बोरकर पळय आसा न्हू, बोटो म्हणजे बोटो. हेज्या पयलीं न्ही तेणें पालक मंत्री आसा पळय दाबोलीचो आमदार, तेका सुद्दां मदीं घेवन बसलो आनी तेणें झेप मारून गेले आनी नाका जालें सगळें उलयलें. त्या वेळार तेजी हांवें लज काडलेली, बाबा तूं हें कितें करता पळय न्हू, तूं नंबर 1 सिटी, तूं वास्कोचो 3 आमदार तुका लागता आनी 3 आमदाराक सुपरस्टार तूं जेन्ना सुपरस्टार आहा तूं लेंबड्यापणां कितें करता रे तेंचे कडेन. तूं तांकां मदीं घेता आनी तूं बसता. तांकां त्या कॉन्सुलराच्या लायनीक बसोवपाचे आमदार. हांव जेन्ना 1995 न्हू कॉन्सुलर जेन्ना आसलेले, मॅडलीन पेरेरा तेन्ना चेअरपर्सन, जॉन मुनेल वाज आमदार आसलेलो, पण तेणें बी केन्नाच न्हू. आनी मॅडलीन पेरेरा आसा पळय न्हू, हे जॉन मुनेल वाजालून तिका चेअरपर्सन केल्लें, कळ्ळें तुमकां न्ही. आनी अशें करून आमी तो जॉन मुनेल वाज इतलो मदान आसतलो, मस्ती म्हणजे मदान म्हणजे असो आवाज बिवाज तेजो म्हाज्या भशेन आनी सगळ्या कामांक तो फुडें बिडें सरतलो. पूण तुमकां सांगता, कायद्यांचो उल्लंघन केन्ना करूं ना. जॉन मुनेल वाजान केन्नाच कायद्याचो उल्लंघन करूंक ना. तो म्हाजो मित्रय ना आनी फ्रेंडूय ना, पण तेज्या बद्दल वायट उलोवपाक सुद्दां म्हाका येवचें ना. जें केलां तें केलां. दुसरो कसो आसा राजन आर्लेकार सुद्दां आमदार जालो, पण राजन आर्लेकारान सुद्दां केन्ना असो कायद्याचो उल्लंघन केलो ना. तिसरो आसा आमचो मिलिंद नायक जेन्ना कॉन्सुलर जालो, कॉन्सुलरूय आसलेलो आनी तेज्या उपरांत रोखडोच तो आमदारूय जालो आनी मिनिस्टरूय जालो. पण मिनिस्टर आसतना तो तेका कितें तरी तेज्या कॉन्सुलाक कितें सांगूंक जाय जाल्यार तो येतालो, कॅबिनान कितें तरी सांगतालो, अशें करा तुमी तशें करा, नाजाल्यार फोनार सांगताले आनी तो वयतालो. आदी मदीं केन्ना बसलो आसतलो, पण कशें आमच्या कॉन्सुलराच्या लायनीक बसतालो, तो चेअरपर्सनाच्या लायनीक केन्ना बसोंक ना. आनी चवथो आसा आमचो काल्लू साल्मेदा आमच्या वांगडा कॉन्सुलरूय बी आसलो. देवाचे कृपेन दामबाबाच्या कृपेन तो परत आमदारूय जालो. तेन्ना तेका तुमकां सांगता, तो आमच्या वांगडाच बसतालो. आमच्या वांगडाच तेजें नांव बुकाचेर सायन मारपाक बी तेजें नांव आसतालें. तेन्ना तो थंय बसतालो, सायन मारतालो आनी मिटिंगेक कितें कितें उलयतालो. आमकां जर तेजें पसंद ना न्हू, हांव तेका सरळ सांगतालें, हे कालूस बाबाक खबर आसा, हांव तेका सरळ सांगता, आरे तुका एसेंब्लीन धाडला मरे उलोवपाक, थंय तुका खुर्ची दवरल्या, थंय वचोन उलय, येयल्यार सायन मार, चलत राव, तुका हांगासर उबो आमी कॉन्सुलर कितें आसा तें डिसिजन करता. पण आतां तुमी पळयशात, हो पळय चेअरपर्सन जाला बोटो, बाजारान पळय ते कांदे बटाटे विकता ते भायरसून येयल्ले लोक आतां, तसली तेजी अवस्था जाल्या. जांकां अक्कल ना, वाडे अक्कल बुडे म्हणटा, झेत मारता तो. आपूण 3 वर्सां जाले कंटिन्यू उरला म्हणून असले इल्लिगल धंदे करता. हो आपलो व्हॅल्यू आहा तो पाटल्यान घालून धापता. आनी तो चीफ ऑफिसर आसा तो 1 नंबरचो चोर, फक्त व्हडले पयशे घेवपाक, कोणाक नाका जालें इल्लिगल काम करून दिवपाक, पयसो जाय तसो घेवपाचो असो तो चीफ ऑफिसर. तेकाय मेल्ल्याक ते सांगपाक कळना की अशें करूं नाका आनी तशें करूं नाका. तेकाय ते सांगपाक कळना, मार्गदर्शन करपाचें म्हणटा ते अजिबात ते चीफ ऑफिसराक कळना. लज दिसता, अरे तुमकां जर कळना, ते एल्विस गोम्स बरे चीफ ऑफिसर हांगासर जावन गेले, जे DMA बी जाले,
तांकां तरी विचारा कायदो कितें आनी कितें न्हू हें तरी विचारा आनी कितें तरी बरें करा मरे. तो भोटो म्हणूनच लोक ताका 7वी फेल 8वी फेल म्हणून बोवाळ घालता. ते हो पळय आसा पयर आमी ताका फोटोय पळयलो, तो चीफ ऑफिसर मान सकयल घालून रावला. आनी म्हाका सांगा कोण ते आमचे PI DYSP हेंकाय बी तुज्या लायनीन घेवन बसता. तुजी ती कॉर्नर हे पब्लीक मिटींग आसलेली जाल्यार तूं उलयता मागीर आनी तूं सांगता आतां आमच्या आमदारान उलोवचें म्हणून. म्हणजे ती शिगम्याची मिटींग काय देवळाची मिटींग काय गांवचो खंयचो निर्णय घेवपाचो मिटींग ग्रामसभा कितें सभा ती म्हणून तुवें ताका उलोवपाक दिलें. संबोधीत करपी कोण, चेर आपयल्या कोणें, मिटींग आपयल्या कोणें, भोट्या भशेन सगळें करता. कायदो सगळो भाजून खाता. त्या म्युन्सिपाल्टीची सगळी लज काडल्या. इतले पळय कावन्सिलर चेअरपर्सन जाले तांकां सगळ्यांक मरे तुवें काबार केले. कित्याक तूं स्वता काबार जावंक ना, तेंच्यांनी पळय कायदो धरून चल्ले तांकां सगळ्यांक तुवें काबार केले. आनी तूं नंबर 1 पळया तो सामको खड्ड्यान पडलो. त्या दाजीक मरे दाजी तुका पळय चेअरपर्सन केला त्या दाजीक सांगलां हांवें. दाजी सुद्दां पळय आमदार तो केन्ना येना थंयसर. तेजी बायल येता वयता ताका पडोन वचोंक तो म्हणटा कॉन्सुलान डिसिजन घेवना म्हणटा. आनी हो बोरकर हेका झेत मारता. कितें जालां सगळे पयलीं एक आसलेले सरकाराचे सगळे 25 कॉन्सुलर असले एक असले तांकां ऑपोजिशन कोण ना म्हणून ही नाटकां नाका जाल्ली चल्ल्या. ऑपोजिशन कोण नासलेले म्हणून फाटल्याच दिसांनी तुमकां खबर आहा त्या कामदा इल्लिगली ताका भायर उडयला. अजून ते रेझोल्युशन पास केला पळय ते मिनिट्स बरोवंक ना कित्याक ताका खबर आहा तो डिस्क्वॉलिफाय जाता म्हणून. आनी म्हजें जाल्यार खरें म्हणून जाल्यार गव्हर्मेंटाक मागणी आसा आनी लोकां कडेन मागणी आसा. असल्या भोट्यांक परत जिखून हाडूं नाका. जो आमचो कायदो सांबाळना, जाका खुर्चीचें म्हत्व कळना ताका अजिबात हाडूं न्हू. हांव DYSPच्या ऑफिसान गेलें जावं हो चेअरपर्सन DYSPच्या ऑफिसान गेलो समजा आनी PIच्या ऑफिसान गेलो. PI ताका चेअरपर्सन येयला म्हणून आपली खुर्ची दितलो. हेका अक्कल तरी आहा. ताका PI आपल्या खुर्चेरूच बसतलो. तो तुमकां त्या लायनीनूय बसोवचो ना कित्याक ती ग्रामसभा न्ही हे सभा न्हू ते तेजे स्टँड त्या PIचे ते DYSPचो ते ऑफिस ते कॅबीन ते तेजें म्हत्व. एका मेल्ल्याक आपलें म्हत्व खबर ना. सगळे पाड घालून दवरला वास्कोचे लज काडून दवरली. मिनिट्सांनी काडल्या कोळशाचे घेवपाक. धड एक 5 वर्सां सोंपले हेंचे आनी आतां हांकां कोळशाची जाग येयल्या. ते बी कितें आसा तो शंकर आनी हांव अशी बडी मारीत आसा पयर हांवें तेंची लज काडल्या म्हणून ते आतां ही अर्जंट मिटींग घेतल्या. ती बी अक्कल सुंज्यो कितें म्हणटा खाज येता खंय आनी खाजयता खंय न्हू तसलो जाला तो चेअरपर्सन लज नासतलो. हांव जाल्यार म्हणटा बंद करपाचें. DMAन आपल्या ताब्यान घेवपाची ही म्युन्सिपाल्टी. DMAन खरें म्हणून न्ही प्रोटोकॉल सांबाळपाचें न्हू हेका रीत ना. प्रोटोकॉल जसो सांबाळूंक जाय तेजी रीत ना. जेन्ना तो आमचो हो बसलेलो पळय पालकमंत्री तेन्ना तो प्रोटोकॉल मिनिस्टर आसलेलो तेन्ना ताका म्हटलेलें हांवें जाका प्रोटोकॉल कळना ताका थंयसर प्रोटोकॉल दिला गव्हर्मेंटान आनी तो आनी तो त्या आतां हेकाय बी न्हू प्रोटोकॉल कळना म्हणून म्हजें न्ही DMA कडेन रिक्वेस्ट आसा बंद कर हेजें आनी तुज्या स्वाधीन घे आनी हे म्युन्सिपाल्टी खरेंच बंद करपाची. ही पाळी येयल्या.